The Congress has alleged that the BJP is attempting to delete the names of genuine voters from electoral rolls in Goa by filing false objections. Demanding strict action against those responsible, the party warned that such practices undermine democratic processes and erode public trust in elections. आता ह्या ज्या डिलिशन लिस्टाचेर खलील अहमद करिमी जो हे कॉम्प्लेक्सान रावता तो डिलिशना वयता आनी खलील अहमद करिमी म्हणटा हो आतां हेका कितले लोकांनी पळोवना हो कोण पयसान उडोवन आमी आतां दावरली येयल्ली आसा हांगा सुप्रीम एव्हन्यू कॉम्प्लेक्स आनी ह्या कॉम्प्लेक्सा भितर कितलेशे हे लोक रावता ऑलरेडी रावतात समजला तांचे नांव सुद्दां ते हांगा आसा अमीन शेख खलील मागीर जेलर सगळीं आसा नांव समजला आनी ते हांगा रावतात पूण आमकां हांगा दिसून येता हे BJPचे जे BLA आसा तांचें नांव डिलिशनाक घातलां फॉर्म 7 बरोवन तांकां परमनंटली शिफ्टेड म्हण दाखयतात आनी तांकां डिलीट करपाक हें केलां आमी ऑलरेडी 2 दीस आदीं चीफ इलेक्शन कमिशना वचून ओरली सांगिल्लें आहा की अशें रॉंग जाल्लें आहा पूण आमी मुद्दाम व्हेरीफाय करपाक येयल्ले वेदर दीस पीपल आर एक्झिस्टींग काय ना काय म्हण परमनंटली शिफ्टेड काय कितें आहा तें फॅक्ट्स फायंड आवट करपाक आयले तेन्ना आनी सगळो लोक आमकां मेळटा हांगा रावतात हांगा जाल्यार हें डिलिशनाक कशें घायलें परमनंटली शिफ्टेड म्हणून सो हो एक फ्रॉड जावन आसा आमी सांगिल्लें आसा की सर्टन सेक्शन्साक टार्गेट केल्लें आसा BJPन नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी कित्याक तांकां खंय तरी एलिमिनेट करपाक वोटर रोलाचेर तांकां फायदो जावपा सारको आनी हातूंत मडगांव आय मीन नावेलीचो आमदार उल्हास पिळेकर हो 100% इनवॉल्ड आसा कित्याक ताजे जे हेचे मंडलाचे जे हे आसा ऑफिस बॅरर्स आसा मधुकाला शिरोडकर म्हण कोण आसा अश्विनी पाटील म्हण आसा मागीर राजेश तुयेकर म्हण आसा रुपेश प्रभू म्हण आसा हे जयेश सिंगबाळ हे सगळे 50 40 असली हे फॉर्म 7 बरोवन हांकां सगळ्यांक डिलीट करपाक सोदता आख्खे हातून सेम हे आसा आमकां फक्त एक सॅम्पल म्हण हांगा आयिल्लें आसा सुप्रीम एव्हन्यू दावरली भितर आनी हे सगळे जे लोक आमकां मेळटा हांगा एक्झिस्टींग रावतात पूण तांकां परमनंटली शिफ्टेड म्हण दाखयला हो मोडस ऑपरेंडी BJPचो कारण कितें तांकां जाय हे डिलिशना म्हण दाखोवप मागीर नोटीस म्हण काडप नोटिसा सपोज अटेंड जायना जाल्यार तो डिलीट जालो गेलो पूण फर्स्ट ऑफ ऑल परमनंटली शिफ्टेड म्हण खंयच्या कायद्यान तुमी घातलें वेन दे आर एक्झिस्टींग हियर हो फर्स्ट ऑफ ऑल सेक्शन 31 अंडर ऑफेन्स जावन आसा आनी आमी डिमांड करतात जे BLA हे आसा रॉंग इन्फॉर्मेशन दिल्लें आहा तांचेर लिगल एक्शन जावपाक जाय आनी आमी डिमांड करतात तांचेर लिगल एक्शन जावपाकूच जाय कित्याक तांणी फॉल्स हें दिल्लें आसा क्लेम्स दिल्ले आहा की हांगा रावना इट्स अ बिगेस्ट क्रायम सांगपा म्हळ्यार they are trying to tamper with the election rolls for their benefit. We demand that action should be taken, legal action should be taken under section 31 against the BLAs who have given this false information. त्यांचे नाव सांगताल तुमकां खलील अहमद करीमी फॅमिली अदर फॅमिली नेम निका तंजुब करीमी रुखसाना बी करीमी आयशा सौदागर रयान शेख, फातिमा बी शेख, शाइस्ता शेख एंड रियाज शेख। सबीना बी सुवंका कार्ड दाखय तुम्ही फौजिया शेख अमीन शेख हे सगळे हांगा रावता हे फक्त एक सॅम्पल म्हणून काडला आमी सो दॅट द कन्सर्न इलेक्शन ऑफिसर्स रियलायज हाव रॉंग थिंग्स आर हॅपनिंग सो हे फक्त एक सॅम्पल केल्लें सो हेजेर आमी डिमांड करता हेजेर एक्शन जाय आमकां आनी जे कोण फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिल्लें आहा तेजेर क्रिमिनल चार्जीस लावपाकूच जाय हो आमचो सामको स्ट्रॉंग डिमांड आसतलो